टायगराचेर एक सर्वसामान्य गोंयकार म्हणून, tiger lost the battle in the Mhadei Wild Life Sanctuary because of forest fires, but tiger won the battle in the court. So tiger म्हणटा तो जो नॅशनल एनिमल हो फायनली जिखलो आनी जिखलो हाजे खातीर म्हाका दिसता गोंयकार खूश आसतले. आतां ताजे इम्प्लिकेशन्स कितें आहा ते दुसरे भशेन. It is a judgment of the High Court and therefore binding on everybody. कळ्ळें तुका? सो आज एक सत्य परिस्थिती अशी आहा की tiger, which is falling in the red list of conservation, आनी 92% of the tigers from independence till date have disappeared. उरिल्ल्या वागाक राखचो पडटलो आनी ताजे खातीर हें कन्जर्वेशन म्हणटा तें लायफान येतलेंच, नाजाल्यार कांयच उरचें ना गोंयचें. टायगर जिखला, एनवायरमेंटलिस्ट आनी एक्टिविस्ट जिखले जातात आनी ही परिस्थिती आमी फेस करूंक जाय.